कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलच्या वीक्षकांक नमस्कार. खबरो सांगता विष्णू कोळगेकर. शिरसीत गावात घरा आंगणात बिबट्याले हैदो सुरूच आसात. शिरसीत रानटी क्रूर जनावरां पाळीव जनावरांच्या शिकारीत गावात येऊ लागलात. कारवार जिल्ह्याच्या शिरसी तालुक्याच्या निर्नळी ग्रामात नरसिंह हेगडे हेमगेल्या दारात रात्रीन बिबटो फिरिलो सीसीटीव्ही कॅमेरात कैद झाला. पाळीव सुण्याक आणि गोरवा वासराली शिकार करूक येयल्या या बिबट्याला दर्शनान भयभीत जाल्ल्या हेगडे कुटुंबान रान खात्याक हेजी माहिती दिली. रान खात्याच्या अधिकाऱ्यान हेजेर योग्य कारवाई करून स्थानिकांक भयमुक्त करून क्रम घेवचे अशें स्थानिकाले म्हणणे आसा. बेपत्ता आशिल्ल्या महिलेलो मृतदेहात पत्तो. सिद्धापूर तालुक्याच्या नेट्टुगडू ग्रामाची शोभा हनुमंत गौडा वय 35 ही महिला जून 15 तारखेक कामाक वचून येता म्हूण सांगून घरांतल्यान गेल्ली महिला आज सोमार 23 जुनाक होन्नावर तालुक्याच्या व्हळात या महिलेलो मृतदेह मेळ्ळो. सिद्धापूरच्यान होन्नावर पर्यंत व्हावत येवच्या नेट्टुगडू व्हळात तेमगेली मृतकूड मेळिल्ल्यान मृतल्या कुटुंबान मोठे आक्रंदन केले. घटनास्थळार होन्नावर पोलिसांन भेट दिवन परीक्षण करून प्रकरण दाखल केला. परीक्षण करून पोलिसांन मृत महिलेन आत्महत्या केली उरतली अशी शंका व्यक्त केला. खरी गजाल शवविच्छेदनानंतरच कळू येतली. खबर सांगता हरीश नाईक. गटार ब्लॉक जाल्ल्यान पावसाचे उदक 5 दुकानात. कारवार जोरदार पावसाक लागून जोडा तालुक्यातल्या रामनगर हांगच्या सर्कलातले गटार ब्लॉक जाल्ल्यान पावसाचे उदक भरून 5 दुकानात गेल्ल्यान दुकानाचे नुकसान जाल्ले आसा. सोमारा सकाळच्यान जोरान पावस पडटे आशिल्ल्यान सगळेच कडेन उदक जाल्ले आसा. रामनगर हांगच्या शिवाजी सर्कलातल्या गटाराचेर अतिक्रमणा लागून गटारात कचरो भरिल्लो आसा. सोमारा पडिल्ल्या पावसाक लागून या गटारात कचरो जमलो आणि गटारो पुराय प्रमाणात आडखळून पडलो. उदक उच्चाक जागो नाशिल्ल्यान पावसाचे उदक 5 दुकानात वचून दुकानाचे नुकसान जाले. नरसिंह मार्केट कारवार. तुमका गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा, अर्चा, होम, हवन, गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पानां, केळी, होमाकडी, तुळसी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदनां, शंख, रुद्राक्ष पूजेचे कपडे, आंब्या पानां, तोरण, बाशिंग, गाईचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार. 87 वर्सांच्या ग्राहकाला विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार. तुमगेर गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागाभागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार. एक वेळा अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. नरसिंह मार्केट, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार. राज्यमार्गाचेर 2 झाडां पडिल्ल्यान वाहतूक बंद. जोडा तालुक्यात सगळेच कडे सोमारा सकाळच्यान धुवाधार पावस पडटे आशिल्ल्यान जनजीवन अस्तव्यस्त जाल्लें आसा. बाजार पूर्णांक पंचायत क्षेत्रातल्या सगळ्या गावाक जोडच्या डिग्गी किरवत्ती राज्यमार्गाचेर 2 झाडां कोसळ्ळी. जाल्यार हाची खबर रान खाते आणि इतर खात्याच्या अधिकाऱ्याक दिल्यान बी कसलेच सहकार मेळचे नाशिल्ल्यान ग्रामस्थान स्वता रस्त्याचेर पडिल्लीं झाडां बांदून काडली. तशेंच पावसाच्या उदकाक लागून रस्तो चिखल्यान भरिल्ल्यान वाहन चलयतल्याक नाके 9 वाजले. जायत्या वेळार वाहन चिखलात अडकून पडिल्ल्यान हांगच्या लोकांक भरपूर नुकसान सोंसचें पडटा. दिग्गी किरवत्ती रस्त्याची दर वर्सा भशेन या वर्साक बी दुर्दशा जाल्ली आसा. रस्त्याची झाडां पडून रस्तो वाहतुकीक बंद जाती आसा. देखून हांच्या लोकांले भयंकर हाल जाती आसात.
शिरसी जोगनफॉल लागीच्या व्हावच्या व्हळात व्हावून गेलो युवक. शिरसीच्या जोगन हक्कलो फॉल्स विक्षणाक म्हण पवन गणपती जोगी आणि शशीधर नाईक सोमनळी उमळेकोप्पा निवासी हे मी दोघी जाण दोस्त आयतवार 22 जुनाक सकाळी 11:30 वाजताना घराकडच्यान मत्तीघट लागीचो जोगन हक्कलो फॉल्स पळोवंक म्हण वयतना वाटेर मेळचो व्हळ दाटून वयतना उदकाचो प्रवाह व्हळात जास्त आशिल्ल्यान पवन जोगी वय 24 हो युवक पाय निसरण व्हळात व्हावच्या उदकात व्हावून वचून बेपत्ता जाल्ली घटना घडली. मृत पवन इलेक्ट्रिशियन काम करतालो अशें कळला. शिरसी ग्रामीण पोलीस ठाण्यात मृताल्या भावान प्रवीण जोगी हेमी आपलो भाव पवन हेमी उदकात व्हावून गेलात तेम सोदून दिया म्हूण तक्रार दाखल केला. शिरसी ग्रामीण पोलीस ठाण्याचे अधिकारी आणि कर्मचारी घटनास्थळार हजर जावन पवन हेमगेलो शोधाशोध केलो जाल्यार कांय उपयोग जालो ना. रात जाल्ल्यान पुढलो शोध सोमार 23 जुनाक पाणबुड्या खाण करतले अशी माहिती ग्रामीण पोलीस ठाण्याच्या पोलिसांनी दिला. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.